Page number 6, A13. Sorves borracha mana novegit rotun gaya amche kadir roturya gane korunda koilya Sorves borracha mana santosan egit gaita Sorves borracha mana santosan egit gaita बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो तुमकां ह्या मिसान वांटो घेवच्याक माय मोगाचो येवकार दिता तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत दवरून आतां आमी ह्या मिसान वांटो घेतना आयज आमी बागयोन कॉजमास आनी दामयाव रक्त साक्षी जवळले भाव ते दोतोर आसलेले तिसऱ्या शेंकड्यांत सिलिसिया म्हणटा पळय थिंचोर ते वावुरताले थिंचोर एक आमचो मुर्मोंग धोको पळय आसा ते भाशेन सगल्यो बोटी येताल्यो आनी त्या गांवांत ते वावुरताले सगल्या लोकांक फ्री वखद दिताले आनी तितलेंच न्हय तांचे आत्म्याचें जिवीत ते सांबाळटाले आनी हाका लागून खूब ताच्या हातांनी गूण भायर सरतालो आनी लोक बरो जातालो आनी ताका लागून क्रिस्तांव जाताले हें आयकल्या उपरांत डियोक्लेशियन म्हणटा पळय तो पातशाह आसलेलो ताचे उद्देशीन तांकां मारून उडयले तांकां ही बरेंच मारहाण केलें खुर्सार खेळायले फातर मारले भाले तोपले मागीर तकलीच कातरून उडयली पूण ते भावार्थांत रावले आपलो भावार्थ सोडूंक ना मोगान ते खुर्सार तांच्या मेले म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आमकांय खूब त्रास जातात जेन्ना आमी जेजूचे फाटलाव करता पळय तेन्ना पूण आमी आमचो भावार्थ हालोवंक फावना ताका चिटकोन रावंक जाय आनी आमचें जिवीत जियेतना खूब पाटी तें पोलकेपण कशें म्हणटा आमी कितें म्हणून आसा आमच्या जिवितान पळय तशें आमकां घडटा जेन्ना आमी आमच्याच उस्तुंगीत जियेता आपल्यापणान जियेता जेन्ना आमचो भावार्थ जेजूर आसता तेन्ना हे सगल्यो वस्तू चड करून ज्यो आमकां ओदरूश आमचेर कोसळून हाडटा वायट कोसळटा दूख येता तेन्ना आमी भियेना भावार्थान आमी पावलां फुडें मारता आनी कितलीं जाणां तुमी ते भाशेन करतात ह्या फुडें आनिकूय खोलायेन आमचें जिवीत सारच्याक आमची पातकां वळखून घेवया देवाचें बोगसणें मागया सगळीं हात जोडया दोळे बंद करून काळजान थावन हें मागणें म्हणून आमकां भितरल्यान सुटका दिल्या पुरो म्हणून मागया हांव पातकी सोडपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारीत सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पुदिदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों Amen. मागुया सर्वेस्परा आमच्या बापा ह्या संवसारांत सांगाता जल्मल्ल्या कॉस्मास आनी दामयाव जमलवल्या भावांक क्रिस्ती धर्मा पासत सांगाता रोगत वारोयल्या उपरांत सासणाच्या जिविताक सांगाता जल्मूक तुवें फावो केलें
तेच परी आमकांय नवो जल्म घेतिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत सांगाता जेजूक गोवाय दिवंक आनी सरकार सांगाता तुज्या सूख भोगूंक निर्मी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक Amen. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. उपदेशकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार कुशाल बरीत जिये आनी तुजे तरणे पिरायेर तुजें काळीज कुशालकायेन उलासूं. तुज्या काळजाच्या ओत्रेका पोरमणे जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा शांती पावय. पूण ह्या सगळ्या करण्या पासत देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण लक्षांत दवर. तुज्या काळजांतलो हुस्को काड आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर. तरी तरणाटपण काळ्या केंसांची पिराय पोलकी बोडाय. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसा तुज्या रोजनाराचो उगडास कर, कित्याक वायट दीस येवचे आसात. म्हाका कसलेंच सूख मेळना अशें म्हणपाची वर्सां लागीं पावल्यांत. सुर्या उजवाड चोंद्रीम आनी नोखेत्रां काळकी जावची आसात आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येतलीं. तेन्ना गोर राखतात ते खडखडटले आनी बोलमोट मनीस बागवतले. तेन्ना बायलो दडूंक बसचे नात, कित्याक तांकां खिडकींतल्यान दिसाचो उजवाड येवचो ना आनी भायलीं दारां धांपलोलीं आसतलीं. तेन्ना गिरणीचो आवाज मोण जातलो, सुकण्याची चिवचिवणी थांबतली आनी सगलीं गायोनां बंद पडटलीं. तेन्ना दोंगरार चडून वचूंक मनीस भियेतले आनी वाटेर लेगून चलूंक थरथरतले. तरी बादम झाड फुल्लां, तोड पोट भरून जोड जाला आनी चिलकुटांक फळां जातात. आनी मनीस आपल्या सासणाच्या घरां येता आनी रुदन करपी रस्त्यार फिरतात. मागीर रुप्याची दोरी तुट्टली आनी भांगाराची दिवली फुट्टली आनी जोरींत कोळशाचे जातले कुडके आनी बांयची गाडी मोडटली. तेन्ना धूल एक पावट जमनींतली आयिल्ली तशी जमनीक परततली आनी देवाक दिल्लो जीव ताचेशी परतून वेतलो. पोलकेपणाचें पोलकेपण. उपदेशक म्हणटा सगळेंच पोलकेपण. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो म्हणुया. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात परतून. ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता अशीं तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. उठच्या वेळाचें सोपन कशें फुलत्या तोंडावरी मनशांचो जीव तूं नाच करताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा, सांज पावली म्हळ्यार बावून सुकता. जबाब. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यंत रागाबरीत रावतलोय तुज्या चाकरांचेर तुका चुचुरे दिसूं. जबाब. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलासोशें कर. सर्वेस्पराचें भलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हातांच्या वावराचेर
तुजो आशीर्वाद घाल. आमचो जबाब सर्वेस्परा सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके पिणकेन तूंच तूंच आमचो आमचो आसरो. आसरो. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sarvesvara, soy Sarvesvara, soy, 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 soy. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शिवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण पर सोडायलें. Soy Sarvesvara, soy Sarvesvara, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू करतालो तितलेय विशीं सगल्यांक अजब दिसतालें. तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी ही उतरां गोट मनान दवरात. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान धरून दितले हें घडचें आसा. पूण ताणें सांगलें ते समजले नात. तर ताचो अर्थ ताका मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानांक तें लिपोवन उरलें आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय ताका बेन दिसतालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयच्या देवाच्या उतरान कितें म्हणून आयकलां आनी कितें म्हणून आमी समजल्या. पयले सुवातेर जेजूचेंच जिवीत आमी पळोवया. तो देवाचो अभिषेक म्हणून आमी ह्या दिसांनी आयकलां. तो देवान मागलेलो, देवाचो पवित्र आत्मो ताचे सोबे आसलेलो. पूण तो आपलें जिवीत कशे भाशेन जियेतालो कालूच आमी पळयलां. शिश्यां बरोबर आसतना पर्यंत तो मागण्यांत आसतालो. म्हणजे लागशिल्लो संबंद आपल्या बापाय बरोबर भितरल्या भितर. आनी हाका लागून आपली न्हय बापायची उतरां कोण तो कोत्तालो आनी लोक सगळो थोटाकतलो. आमी पळयलां कशे भाशेन ताची चडशीं एका भुरग्याक हाडटात आनी ताच्या शिश्यां कडेन ताका बरो करूंक जायना. ही सगळीं कासावीस जातात. जेजू आयलो की ना ताका विनंती करतात. तो म्हणटा कसली म्हणून ही पोरसा, तुमकां ही खुणां जाय आनी ताका रोखडोच बरो करता. आनी तें पळोवन सगळीं जाणां अजापतात. वा म्हणटा कितली पदवी म्हणून ताचे कडेन आसा. आनी ते म्हणटात आमचो गुरू खरो बरो आहा आनी तो खरो राजा जातलो. पूण कसलो राजा? संवसारी राजा. ह्यो संवसारी पदव्यो दाखोवपाचो ना. ताका लागून तांकां सांगता, म्हाका असलें न्हय, म्हाका तुमकां सगळ्या जाणांक पातकांतली सुटका दिवंक जाय आनी ह्या पासत म्हाका ते खुर्सार खेळायतले, ते म्हाका भायरायतले, ते म्हाका न पयत करूंक सोदतले. पूण हांव म्हजी इच्छा न्हय, देवाचे येवजणे प्रमाणे म्हजें जिवीत सादतां आनी हांव मोगान तुमकां आपणायतां आनी तुमचे पासत मरोन तुमकां सुटका दितां. हें तांकां समजना. कसलो राजा काय म्हणटात ते. पूण वय हो खरो जिविताचो राजा, मोगाचो राजा. मोग म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी समजता की वयल्या वयरूच तें बरें दिसता म्हणून. ना, मोग आसा थंयसर खूब त्रास भोगचे पडटा. आनी एक आवय बापूय कितलो त्रास भोगतात. भुरगीं कितलीं जाणटी पर्यंत जालीं पर्यंत जाल्यार ती ताचो परामर्श करीत आसतात. हे भाशेन देव आमचो परामर्श करीत आसा सगळ्यांचो. सगळ्या जाणांक तो म्हणल्यार तूं राखता आनी सांबाळटा. पूण पळयात पयल्या वाचपान आमी कितें पळयता तें सगळें पोलक्याचें पोलकेंत वयल्या वयर जिवीत जियेता.
पळय तें जाता तें ल्हान आसतना आमकां एके वतीन जिवंक जाय मागीर तरणाटी जाली म्हणटून आनी एके वतीन मागीर मातशी काजाराचो बेस मागीर तें जालें म्हणटच मागीर भुरगीं मागीर जाणटी जालीं मागीर जालें कितें म्हणून हांगाय म्हणटात आमी पूण आमचो तर भावार्थ आसत जाल्यार हें सगलें आमी देवाक कारकां दीत कोत्तेले हांव आनी सगल्या म्हणजे आमच्या वयाच्या पावंड्यांनी आमी खुशाल आसतले हांव एके वतीन सुखांत आमी जियेतले हांव पळयात ह्या सांत भक्तांचें जिवीत कशे भशेन ते जियेले हेच पळयात दोग जाण भाव कोझमा दामिया तांचें जिवीत कशे भशेन जाल्लें जेजूक एकवटोन तें सगळें बरेंपण करतालें ताका लागून मेलाग्री जाताल्यो हे भाशेन आमच्या जिवितांत जावच्याक आमी जेजूक एकवटोन रावया आनी तो पयस ना आमच्या काळजांतूच जियेता तर हांवें तुमकां म्हणलां ते प्रमाणे जेजूची उतरां आमी पाळया सदांच रातची न्हिदच्या आदीं 5 मिनट जेजूक एकवटोन न्हिदूंक या उठ्ठना 5 मिनट ताका एकवटोन उठया आनी बाकीचें दिसाचें आनी रातचें जिवीत आमचें जेजू सगळें आमी सादतले हांव कित्याक तो आमचे बरोबर आसा पूण ही आमकां जाणीव जाली की ना हे प्रमाणे आमी जिवंक लागलें की ना मागीर सगळेंच बदलतलें ताचे घोटायेन आमी जियेतले हांव ताच्या संतोशान आमचें जिवीत सादतलें हांव आनी सगळीं आमची चिंतनां भावना ताचेर धरून आमी स्वतंत्र जावंक लागतले हांव सगळीं जाणां आमच्या हात अशें वटेन दवरया दोळे बंद करया प्रत्येक सुस्कारान कुडींत मनांत ओतम्यान पांयाचीं बोटां सावन थिंचोत्तान तकले मेरेन आमी जेजून बरोवन येता आनी सगलें आमचे भितर हांव तितलें जेजून बरोवन आयलेलें आसा म्हणटच तें जेजूच्या नांवान भायर काडया आनी हे परी तातूंतली आमकां स्वतंत्रताय मेळटली ती चिंतना भावना आमकां आपल्या ताब्यांत ताचे गुलाम करूंक दिवची नात पूण जेजूच्या ताब्यांत करून तातूंतली आमकां सुटका मेळटली खूब दास्ती खोंती आसात आमचे मदें ते आमच्यान सावरांक जायना जेजू सगळें दवरया आनी आमी स्वतंत्र जावया आनी हे परी आतां भितरल्यान जेजून बरोवन आयिल्लें आसा म्हणटच जेजू कडेन आमी आमच्या संवसारा पासत मागया सोर पुदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक एक पिडेक लागून दोगडोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फाव ती बोल्ड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. Page number 32, C10. Baba boyni, Baba beto, mangana karube naga, apल्या काळजा सोबे बोबू, जेजू तुझे कालीस मागता, आयच्या दिसा हाकेजीने देवा कशी करूस लेगो, मोगान वेगून जिवीत सोडून, जेजू तुझे कालीस मागता, जेजू मागता, कुशीन दिता, सगळेंच मोजें, बापाक वोगता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदिदाद देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, खुर्सार रगत वारोवन आनी जीव दिवन सगळ्यां पयलो जेजू तुज्या मोगाचो साक्षी जालो. ताचे फाटल्यान त्याच मोगाक गोवाय दिवन तुज्या रक्त साक्षांनी सोंसलेल्या मरणाच्या उगडासाक जेजूच्या कोश्ट मरणाचो हो योद्न आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तो तूं दोळ्यान मानून घे आनी आमकांय तुज्या मोगाची साक्षीदारां जावंक कुरपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदेदार आनी सशणाच्या देवा, सोर्व कालीन सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कोजमांव आनी दामयांव तुज्या रोगता साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोकायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजळायताय. देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी एका ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साशणीक कोरोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पोनाची पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सर्वनारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नारी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचे पती बागयोन झुजे बागयोन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुदीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. म्हज्या भयणीन भावनो, सगलीं आमची त्या सा मनांत दवरया जी कोण आपलो बर्थडे सेलिब्रेट करतात, दुसरे कितें उत्सव आसात ते सगळे मनांत दवरया. आनी जाणी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा तांकां आमच्या काळजांत धरून आतां आमी जेजू बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंड राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर हाजीर आसलेल्यांक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवठान ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. Amen. जेजूक आतां आमच्या काळजांत शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे एक सोशिलो कोट सुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. Amen. Page number 60, D23. जिविताचे उदक हांव पिवंक येवचें ताणेल्या रूं. जिविताचो उदक हांव गावंक येवचें भुगेल्या रूं. आमचो आत्मा ताणेला तुका बेया आशेता. आमचो आत्मा भुगेला तुका गावंक आवडेता. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खोशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खोशे पोरमणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. Amen. मागुया. भोव मोगाळ बापा, बागयोंत कॉस्मास आनी दामयांव रक्त साक्षांचो उगडास करून
तुझे ओमोलीक देणे जेजूचे मांस आनी रगत दिनवाशी काळजान आमी आतांच घेतलां. ह्या देण्या वरवीं आमचे जिणेच्या कोश्ट आकांता मदें तुजे शांतींत आमकां सांबाळ आनी सोर्व तोरेंच्या ताळण्यांचेर तुज्या आदारान आमी जोयत वेल्या उपरांत सर्गीच्या आनंदाचो मुकूट घेवंक आमकां व्हर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. Amen. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, आर्गांनी दिनवास दिवया देवाक, कित्याक वो आमकां वेळ ताचे बरोबर सारूंक दिलेलो आसा. पूण फकत भायल्यानूच न्हय, भितरल्यान तो आमकां स्पर्श करता आनी आमचें जिवीत बदलून काडटा. जेजूक आमी घेवन उदीक आनी उदीक ताचे सारकें जावया. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सुरपतिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूळ लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीस शेवडे कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. Page number 227, T56.